देव बरो दीस दिवं तुमकां सुमेस्तांक आमकां करेजमांत वेजिटेरियन आसल्ल्यांक कितें रांदचें म्हणून थोड्या पटी कळना त्या देखून आज तुमकां ग्रीन पीज पुलाव कसो करचो तें दाखोवन दिता. पुलावाक हांवें 2 कप बासमती तांदूळ काडून गेला. बरो तांदूळ आसलो काडून घेया. ताका एक धाकटें कॉप हांवें ग्रीन पीस काडून गेल्यात. हे फ्रोजन तुमी फ्रेशय काडून घेयत. एक पियाव लांबा एक शिंदून काडून घेया. ताका तिखेपणा तुमी फ्रेश आसल्यार काडून घेयत या तुमी ड्राय लिव्हज काडून घेयत. ताका उरल्यो वस्तू लवंगां आनी येळो हांवें 4 येळो आनी एक 7-8 लवंगां काडून गेल्यांत. तिखेसाल आनी इल्लेशे काजूचे मोय, इल्ल्यो किशमिश्यो, मीठ रुची प्रकार, जिंजर गार्लिक पेस्ट, 2 तरणी मिरसांगो ह्यो तुमकां ऑप्शनल जाय जाल्यार घालयेत ना जाल्यार सोडयेत. अर्द्या लिंब्याचो रोस आनी इल्लेशें आमकां तूप जायचें पडटा. आतां हो तांदूळ तिकेशे धुया बरो करून एक 3-4 उदकां आमी धुयचे. ताचें स्टार्च पुरा काडन मागीर एक 15 मिनटांक आमी भिजात घालून दवरिचे. तांदूळ भिजात घालून एक 10 मिनटां जाल्या उपरांत तुमी हें करूंक सुरू करा. त्या दळा समा जाता 15-20 मिनटां. हांवें 2 टेबल स्पून घी काडून गेल्या. आयदान बरें ऊन करा पयलें. मागीर ताका इल्लेशें तूप घालचें. तूप कडल्ल्यांत ताका आमी काजू मोय घालून भाजून काडया. काजू मोय भाजून येवंक सुरू जाताना ताका किशमिश्यो घालच्यो. ह्यो किशमिश्यो फुगून येताना हे दोनी आमी काडून विंगड दवरया. हे मागीर आमकां जाय पडटा. ह्यात तुपाक आमी आतां होल स्पायसीस घालया. उजो सिमाचेर दवरा. पियाव घालचो. हो पियाव ब्रावन जाता म्हणसर भाजून काडया. उजो मात सिम टू मिडियमाचेर आसूं दी. पियाव भाजून आयलो म्हणटाना ताका आमी जिंजर गार्लिक पेस्ट घालया. आनी ताची जिवसाण येता म्हणसर हें भाजया. आलें लसूण भाजलेत ताका तिखेपणां घालया. आनी 2 मिरसांगो आमी जस्ट एक मोण घालच्यो ताका. उजो सिम्मार आसूं दी. आतां हे ग्रीन पीस ताका घालचे. हे ग्रीन पीस एक 2 मिनटां तुमी हातूंत भाजून काडा. आतां ओपाक गळयल्लो तांदूळ ताका घालचो. हो तांदूळ 2 मिनटां असोच ह्या तुपांत भाजून दी. आतां आमी 2 कपां तांदूळ काडून गेल्लो ताका 4 कपां ऊन उदक आमी ताका घालीचे. अर्द्या लिंब्याचो रोस ताका घालचो. मीठ रुची प्रकार घाला. एक पटी तिक्केशे बरशिया आनी धांपून सिम्माचेर दवरया.
आनी इल्लोसो वेळ दवरिजे सिम्माचेर दवरा आतां पुलाव जावन आयलो उदक उणें जावन आयलें पळया आतां तुमी उजो बंद करा आनी दांपून एक 10 मिनटां दवरा मागीर तुमी सर्व करीजे आतां 3/4 उकडलां ताच्यात तूं बेर तें उकडटा आतां एक 10 मिनटां दांपून आमी दवरया उजो बंद करा आतां 10 मिनटां उपरांत पळयशात जाल्यार हें शीत बरें शिजलां आतां ताका आमी कांड दवरले एक किशमिश्यो आनी मोय ताच्या वयर घालया आनी इल्लेशें सर्व करया ग्रीन पीज पुलाव असो करून तुम्ही पळया बारीक रूच जाता तुमचे कडेन तवशाचे रायता या बुंदी रायता संडिगे या आपोळो कितें आसल्यार ताचे वट्ट तुम्ही जेवल्यार बारीक रूच जाता ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हण चिंता जाली तर लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्राईब करूंक मात विसरा नाकात आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया तोळ मसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं टेक केअर बाय बाय